special program organized by the BJP Teachers Cell saw the facilitation of educators for the significant contribution to shaping the future of children. The event held in the presence of MP and BJP Goa President Shri Sadanand Shet Tanavde, General Secretary Shri Damu Nayak and dedicated Karyakartas or recognized vital role teachers play in nurturing young minds. Addressing the gatherings, leaders emphasized the importance of teachers in guiding students and parents, particularly with the introduction of the National Education Policy. The honored educators were congratulated for their dedication and commitment to the growth and success of the future generations. हांव फक्त माझे तकलेतले विचार तुमच्या मुखार दवरता कारण तुम्ही टीचर तुम्ही सातत्यान म्हणजे आता परत हांव म्हणटा की अध्यक्षान सांगलें तुम्ही सांगता ते चड आयकता एकदां पेरंट्स सांगता ते आयकना किंवा आमी सांग म्हणजे पेरंट्सांनी सांगत जाल्यार ते कन्फर्म करपाक टिचरांक विचारतात खरें काय म्हणून ओके म्हणून तुमचो इफेक्ट आनी इम्पॅक्ट दोनूय गजाली भुरग्यांचेर चड आसता आनी त्यो जर तुमी ताजेर खूब बऱ्या मोठ्या प्रमाणात करियराचेर जर फोकस केलो जाल्यार म्हाका दिसता 100% भुरगे जाला कितें आमी पळयता की पेरंट्सांक म्हणजे आतां न्यू पेरंट्स म्हणजे आमच्या एजीचे पेरंट्स हे करियर सर्च करून कितें करियर करचें तो विचार करता बट जे आजुनी पेरंट्स कोणे 10वी आसतले कोण 12वी आसतलो कोण नॉन मॅट्रीक आसतलो ताका आजुनी सर्च किंवा करियर कितें करचें भुरग्याचें खबर ना ट्रेडिशनली आमकां खबर आहा कितें जावचें दोतोर जावचो इंजिनियर जावचो टीचर जावचो पुलीस जावचो आमी रेस्ट्रिक्टेड हेज्या पुरते उरता बट न्यू करियर आतां जे नवीन म्हणजे म्हाका दिसता तुमी टीचर आसल्या कारणान ताजेर कंटिन्युअसली स्टडी करप आनी कंटिन्युअसली तेजेर रिसर्च करप म्हणजे आज जर पळयता आमी फायनान्शियल प्लॅनर आनी फायनान्शियल एडवायजर वीच इज द मोस्ट रिक्वायरमेंट ऑफ द सोसायटी आज ह्या क्षेत्रात जर पळयत जाल्यार गोंयांत खूब कमी लोक आसतले आमी म्हणटा की इनोव्हेशन रिसर्च ह्या सेक्टरांत काम करपा खातीर आनी ही फिल्डां सुद्दां फॉर एग्जाम्पल आमी म्हणटा की गोंयांत सगळ्यांत चड जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज खंयच्या क्षेत्रांत एवेलेबल आहा वीच इज द टुरिजम एंड हॉस्पिटेलिटी ह्या क्षेत्रांत सगळ्यांत चड ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल आसा आमी कितले जाण भुरग्यांक त्या सेक्टरांत धाडटा खूब कमी लोक धाडटा आमी ट्रेडिशनली कितें करता आर्ट्स सायन्स कॉमर्स जाल्यार काय BA BCom BSc हेजेर आमचे फूल स्टॉप जाता स्पेशलायज्ड सब्जेक्ट घेवन शिकप किंवा तितूरूय बी आनीक स्पेशलायजेशन करप म्हणजे आयच्या घडी आयज 60 वर्सां गोंय कंप्लीट जालें आमकां ट्रान्सलेटर जर जाय आसत सिंपल रित्या जाल्यार ट्रान्सलेटर मेळना म्हणजे फ्रॉम इंग्लीश टू कोंकणी कोंकणी टू इंग्लीश हिंदी टू कोंकणी हे ट्रान्सलेटर आमकां जाय आसत जाल्यार ते आयजूय मेळना कारण की आमी 8th शेड्युलांत गेल्या उपरांत कोंकणी भाशा ही आमच्या 8व्या शेड्युलांत गेली 8व्या शेड्युलांत गेल्या उपरांत लोकसभेत आनी राज्यसभेत म्हणजे आमी 2दा एडवर्टायज करून एकटोच मेळ्ळा आतां पर्यंत 2दा एडवर्टायज करून 4 काय 5 जाण जाय आशिल्ले ओके हे हांव कित्याक सांगता आमकां आत्तां म्हणजे आमी रिसर्च जो आसा पयलीं गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे डिपार्टमेंट एवरीथींग तेंचे शेड्युल्स आमकां कोंकणींतल्यानूय ट्रान्सलेट करपाक जाय ताका जाय जाल्यार तें मेळना अशी वेगवेगळी फिल्डां जी आहा पळय न्हू ही आज म्हणजे कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स दिवपी आसतली आनी वेगवेगळी आसा जे आय एम ऑल्सो नॉट अवेर अबाउट सो मच करियर्स जे एवेलेबल आसा बट तुमी टीचर म्हणटा उपरांत तेजो कंटिन्युअसली स्टडी करप कंटिन्युअसली तेजेर रिसर्च करप आनी तुमी भुरग्यां कडेन उलोवपाक जाय ओके हांव विचारता की एखाद्या कॉलेजीचो आउटपूट म्हणजे आमी म्हणटा की नॅक एक्रेडिशन पूर्णकला सामंत टीचर फुडें बसल्या कॉंग्रेच्युलेशन्स तिका ती नव्यान आत्तां सिलेक्ट जाला GPSCच्या वतीन फॉर द प्रिंसिपल पोस्ट आज दिसता आयजूच येयला ती सिलेक्ट जाल्या हांव पळयतालो 3 जाण टोटली सिलेक्ट जाल्ले आसा आमी कॉलेजीचो आउटपूट कित्या वयल्यान ठरयतो कॉलेजीचो आउटपूट त्या कॉलेजींतले प्लेसमेंट कितलो जालो हेज्या वयल्यान ठरयतो हांवें तिका पयलीं सांगलां तुजें नॅक एक्रेडिशन घेतलें आमी कॉलेजींतल्यान कितलो % रिजल्ट लागलो हेका काय अर्थ ना 100% रिजल्ट लायतली आनी भितरले 80% जर घरा कडेन वचून बसले जाल्यार कितें फायदो आहा तर 100% रिजल्ट लागलो जाल्यार 80% प्लेसमेंट जावपाक जाय 100% रिजल्ट लागून 20% प्लेसमेंट जालो जाल्यार कितें फायदो आहा तर काय फायदो ना आमकां म्हणून आमकां भुरगे प्लेसमेंट कितलो जालो इन वेगवेगळ्या सेक्टरांत BA आसूं तो बट BA आसत जाल्यार ताच्या कडेन त्या पद्दतीच्यो स्किल्स तेणी डेवलप करपाक जाय
आनी त्यो स्किल्स डेव्हलप जाता. कारण टुरिजम सेक्टरांत जर आज लोक जाय भुरगे जाय जाल्यार तेजे स्किल्स अपग्रेडेशन कोणी करपाचें तर स्किल्स अपग्रेडेशन एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनानूच करपाची गरज आसा. ताज्या खातीर आमी स्किलिंग रिस्किलिंग आनी अपस्किलिंग हांव परत परत कित्याक उलयतां. प्रधानमंत्री कौशल्य योजनेच्या अंतर्गत ही PMKVY 1, 2, 3 आनी आतां 4th प्रोग्राम इंट्रोड्यूस जाता. वन एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट कॅन एडॉप्ट दीस प्रोग्राम आनी तुमी ड्युएल डिग्री दिवपाची सिस्टम आमी ऑलरेडी सुरवात केली. तुमी तुमच्या कॉलेजींत भुरग्यांक घेवपाक लावपाक जाय. त्या भुरग्यांनी जर ड्युएल डिग्री घेतली एट अ टायम म्हणजे तांच्यांनी घेतले ताका BA डिग्री मेळ्ळी आनी ताका परत डिप्लोमा इन युअर फ्रंट ऑफिस हे जर ताका मेळ्ळें जाल्यार ताका बेकार रावपाची गरज ना. ऑटोमॅटिकली he will be working in the front office of the some big group of the hotels. आणि हे जावपाक शकता. हेजो विचार कोणी करपाचो एज अ एड्युकेशन मिनिस्टर किंवा चीफ मिनिस्टर म्हणून हांवेनूच करपाचो. इट इज अ माय रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ चीफ मिनिस्टर म्हणून हांवें म्हटलें की नोकरी भुरग्यांक लागप हाची जबाबदारी त्याच्या फक्त पेरेंट्स आणि सरकाराची न्ही. तेजी खरी जबाबदारी जर कोणाची आसा जाल्यार टिचरांची आसा. करियर तेंचे 100% घडोवपाची जबाबदारी कोणाची आसा जाल्यार टिचराची आसा. म्हाज्या कडेन शिकपी म्हणून हांवें 2 तरेन सांगता. पयलो 10वेक आसतना जे टीचर आसा त्या भुरग्याची आवड कितें आनी त्या भुरगो खंय वचोंक जायो हें ताका गायड करप हें तेजें काम. आतां पर्यंत हांव कंटिन्युअसली उलयतां. म्हाज्या कडेन हाल्ली आतां पळय सांगता हांव एकटे भुरगे आयले भुरग्याक पडल्या 72%. म्हाका म्हणलें सर म्हाका बाले नर्सिंगाक एडमिशन दी. हांवें तूं कितें शिकलें हांव कॉमर्स जालां म्हणलें. तुका नर्सिंगाक तशी जे ST नर्सिंगाक वचूंक जाय आसत जाल्यार तुका सायन्साक वचूं. 10वीक कितले मार्क पडले 82 म्हणपाक. पण तूं सायन्साक कित्याक वचूंक ना म्हाका मॅथ्साचो भंय दिसतालो. पण त्या टिचरान गायड केल्लें आनी जर ताका सायन्सीक धाडलेलें ती सहज सायन्साक 70 to 80% मार्क्स घेतले आसले. ताका गव्हर्मेंटाच्या BSc नर्सिंगाक एडमिशन मेळटा आसलें. मागीर ते नर्स जावंक ना ताका तेजे पेरंट जबाबदार. पेरंटाक बाबड्याक खबरूच ना किंवा सरकार जबाबदार. ते जर नर्स बरे नर्स जावं शकताले ताका गायड कोणी करपाक जाय आसलें तेज्या 10वीच्या टिचरांनी गायड करपाक जाय आसलें. 10वीचे टिचर जर बरे गायड आतां ते कांयच करूं शकना. 12वी जाले बाबडे मागीर खंय तरी तरी बेश्टे GNMाक वचून GNMाचें एडमिशन मेळोवप आनी येतलें. पण ते बरे नर्स जावं शकताले पण ते खंयच कित्याक जालें ना ताका कोणी प्रॉपर गायड केलें ना. म्हणजे जो 10वी टिचर आसा पर्सनलायज हांव म्हणटा हांव म्हाज्या भुरग्याचें करियर जावपा खातीर जितको प्रयत्न करता मागीर तेजो कित्याक करचो न्ही. तितकेच एफर्ट्स तेजेर कित्याक घालचे न्ही. तितकेच एफर्ट्स तेजेर घालपाची गरज आसा. 12वीचे जर टिचर्स आसत जाल्यार 12वीच्या उपरांत करियर कितें हें सोडून इंडिविज्युअल भुरग्याक सांगचें